सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या आमच्या शेता भाटांचेर आमच्या पुरसांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. एंजल्स मातशी मुखार आसात, तांच्या फाटल्यान बाप तुम करे These are going on in the middle. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. स्वर्ग आणि संसार रचलेलो हो बडतो देव तुम्हा समेस्तांक सवे आसूं. भाव भयणीनो, आज देवान दिल्ल्या देण्या खातीर आमी किरीत भशेन देवाक दिनवासता. अदीक करून देवान आमकां ही जमीन दिल्या आनी हे जमनींतल्यान आमच्या उदार पसणाक आनी दुसऱ्याच्याय बरेपणाक आमी जाय ती पिकां गोड उत्पन्न करची ही देवाची उदार घेवचो. आज आमी ह्या कणसांचेर देवाचो आशीर्वाद मागतना आमच्या सगळ्या शेतां भाटांचेर देवाची कृपा आमी मागुया. आमची जमीन देवान आमकां दिल्या तिचो आमी बरो वापर करूंक आमकां कृपा मागुया. देवाचें उतर आमी आयकुया. धर्मदूतांच्या इतिहासावेले वाचप. स्वर्ग आनी संसार आनी संदीर आनी तांचे भितर आसा तितलें रचलां त्या जिव्या देवाशी परतुनियात. आदल्या पिणकांनी आप आपली वाट धरूंक सोंपल्या विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावंक ना. स्वर्गांत रावन तो पावस काडटा.
काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. देवाचें उतवणी. ह्याच देवाच्या उतराच्या उजवाडान थंय आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार आमी घालुया. आमचो जबाब जावली आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसगा सर्वेस्परा म्हणुया. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसगा सर्वेस्परा. देवा तुजे पूर्व जतनायेन तुवें भुंयेंतलें पोसण आमकां दिलाय. आमचो गाम वारून आनी भुंयेंतलीं एकठांय केल्लीं फळां आमचे कुडीच्या पोसणांत आनी मोनांच्या विकासाक उपकारो म्हूण आमी मागता. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसगा सर्वेस्परा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तुवें आमकां नितीवण फळांच्या फळांनी भरलीं. आमी ताची सवे एकवटान जिविताची संपूर्णाय जोडची आनी सुभाम फळां दिवची कर. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसगा सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासणीच्या बलिदानान व्हडसो गूढ समारंभ पुणा करून घेतले. तर तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी आतां त्यो वस्तू तुजे पवित्र सवेचो जीव सांबाळूंक फळादीक जायच्यो कर. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसगा सर्वेस्परा. सगल्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या समेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. सर्व जोडली आनी घरचेवंत भाव भयणां शांतीन आनी सहजकायेन जिवन सगल्या काळसान तुजी महिमा गावूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं म्हूण आमी मागता. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसगा सर्वेस्परा. आनी आमच्या काळसा मनांतली सगळी मागणी एकठांय गुंतून जेजून शिकयल्ले मागणी बराबर म्हणुया. आमच्या वासुदेवाच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संपला येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो वेगळायचे जावपानी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायले पडून येवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सायबीन माय आमची माय आनी वावरान सदांच आमच्या सांगाता आसा तिची मजत मागून म्हणुया. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो तुज्यान आसा वस्त्रामध्ये तें सदोय आनी सदोय तुजो मुख्य मागीर देवाचे माये आमकां ह्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे वेळार किरीत आशिर्वादाचे मागणी करतना आमच्याय शेतां भाटांचेर आमच्या पुरसांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा सर वस्तूच्या रुचणारा मळबांतलो पावस आनी दूद हाडून आनी सुफोळ भुंयेचो आदार घेवन फळांचें सुभाम पीक तूं आमकां सदांच फाव करताय. ह्या वर्साचे पिकावळी खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थांचे अवतरेक तुवें सुफोळ केले. देखून तुजें बरेपण आनी काकलूक आमी निरंतरी वाखाणू आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडून ह्या संवसारांत जिवन सगल्या काळसान तुजी महिमा गावूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं म्हूण आमी मागता. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसगा सर्वेस्परा. आनी आमच्या काळसा मनांतली सगळी मागणी एकठांय गुंतून जेजून शिकयल्ले मागणी बराबर म्हणुया. आमच्या तुजें नाव पवित्र जावं, तुजें राज संपला येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो वेगळाच आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायल्यान पडून येवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सायबीन माय आमची माय आनी वावरान सदांच आमच्या संगा Thank you.
बघा देवा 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 हॅलो एक साइडी दस जन ते साइडी क्या टीम क्या हो गया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी स्वर्ग आणि संसार रचलेलो हो बरतो देव तुम्हा समेस्ता सगळे आसूं बाबडीनो आज देवान दिल्ल्या देण्या खातीर आमी किरीत भाशेन देवाक दिनवासता बरी करून देवान आमकां ही जमीन दिल्या आनी हे जमनींतल्यान आमच्या उदार पसणान आनी दुसऱ्यांच्याय बरेपणान आमी जाय ती पिकां उत्पन्न करची ही देवाची उदार येवजण आज आमी ह्या कोणसाचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना आमच्या सगळ्या शेतां भाटांचेर देवाची कृपा आमी मागया आमची जमीन देवान आमकां दिल्या तिचो आमी बरो वापर करून आमकां कृपा मागया देवाचें उतर आमी आयकुया दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप स्वर्ग आनी संसार आनी संदीर आनी तांचे भितर आसा तितलें वचलां त्या जिव्या देवाशी परतुनियात आदल्या पिणकांनी आप आपली वाट धरून सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें चोरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिन आसतना तो रावंक ना स्वर्गार जावन तो पावस धाडटा काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता देवाचें उतरावणी ह्याच देवाच्या उतराच्या उसवाडान कांय आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार आमी घालुया आमचो जबाब जावनी आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसता सर्वेस्परा म्हणुया आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसता सर्वेस्परा देवा तुजे पूर्व जतनायेन तुवें भुंयेंतलें पोसण आमकां दिलाय आमचो गांव वाडोवन आनी भुंयेंतलीं एकठांय केल्लीं फळां आमचे कुडीच्या पोसणांत आनी मनांच्या विकासाक उपकारो म्हूण आमी मागता आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिसता सर्वेस्परा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता देशी तुवें आमकां नितीवणपणाच्या फळांनी भरलीं आमी ताचे सगळे एकवटान जिविताची संपूर्णाय जोडची आनी सुभाम फळां दिशी कर आमच्या वावराच्या आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासणीच्या बलिदानान वावरताचो भूत समारंभ पुना करून घेतले तर तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा त्यो वस्तू तुजे पवित्र सवेचो जीव सांबाळून फळादीक जायच्यो कर सगळ्यो बऱ्यो वस्तू
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या आमच्या शेता भाटांचेर आमच्या पोरसांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. व्हिडिओ मेळ्ळा दाखय असो निर्णय घेतलो आनी त्या वेळार कामोर्ली आनी राय ह्या पंचायत उमोदनात आसा तांणी फंडींग करपाक आपणें उतर दिलें. त्या प्रमाणे राय इगोर्ज जाली 1699 वर्सां म्हणल्यार एक्झॅक्टली 103 वर्सांनी राशोलची इगोर्ज जाले उपरांत राशोलची इगोर्जेक साश्टींतली आवय इगोर्ज अशें मानतात. राय इगोर्ज जातकूच कोमदाद रायची कोमदाद आनी कामोर्लीची कोमदाद त्या वेळार मोरलेस रायच्या पॅरिशेंत पडटाली तेन्ना तांचे कडेन एक कबलाद आसली की कोमदादीन आनीक रायकारांनी रायचे इगोर्जेन सांगाताक हे फेस्त करचें ओ धर्मीक कार्यावळी सांगातान करच्यो अश्यो. त्या वेळार इगोर्जे कडेन आतांचे भशेन पयसो आसनासलो तेन्ना जी गरज जाताली पयशांची ती गरज कोमदाद फंडींग करताली. थंय आसतना गांवकार ह्या नात्यान गांवकारी चलताली. कोमदाद एक फेस्तकार विचून काडटाले आनी त्याच्या हातांतल्यान एक वडस कातरताले इगोर्जेचे वांगडी ताचे बरोबर आसताले. पूण सुमार 1970 वर्सां थावन वो त्या भाशे उपरांत आसतलें कोमदाद आदले भाशेन फंक्शन करिना जाली आनी इगोर्जे कडेन तो ताबो घेवचो पडलो. आनी मोरलेस 1970 वो 75 वर्सां इगोर्जेचो पादविकार वो ताची जबाबदारी घेता. इगोर्जेची फाब्रिका ह्या शेताचे कोणगेची जबाबदारी घेता आनी ती जबाबदारी पाळून हे कोणस एक तर इगोर्जेचो पादविकार कोणस खातोता ओ ताणी आयज आपयला ते भाशेन आयज आमचो बिस्प शिमाव आयलो आनी ताच्या हातांतल्यान कोणस खातरले. तशें आदीं इगोर्ज नोमेरता त्याच्या हातांतल्यान एक कोणस खातरपाची परंपरा चालू आसली आनी ती अजुनूय चालू आसा. आनी ती क्रिस्तांव लोक राय इतलो आसा म्हणटकच ती परंपरा चालूच उरतली.
गेट ओपन कर सोडींच्या बाबा तुझ्या पुताची आवयक आयच्या दिसाक खेळीत मान दिवंक तिची परम समोरून गेली बोंतोळी तेली बोंतोळी संतोषान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासोटी देणी आमी तुका भक्तीन जगयता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता तांची वळगी आनी सायबीण मांयचे विरोधीन तुज्या दैवीक म्हजें नांव ऑजवर डिसोजा डेप्युटी सरपंच गाया सगल्यांक आमच्या रायकरांक हॅपी फेस्ट. ह्या वर्सा आमी 3 नोव्हेंबराची
ल्हान फुडें व्हरता. नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत बायो फ्रांसीस शावेराच्या रेडिकाची धोपाची दाखोवणी आमी तयार जाता. आनी त्याच बरोबर आमच्या पाप साहेबान उत्सव 2025 जाहीर केल्ल्या हो उत्सव समारोपूय आमी भोव लागशिल्ल्यान आमची पावलां मारता. आनी ह्या वर्सा 2-3 विशय आमच्या दोळ्यांत आसा. ह्या होळी वर्साचो विशय वर्सा शिव वर्तमान भरभरता. बायो फ्रांसीस शावेराचे रेडिकाचे दाखोवणेचो विशय आमी बरे खबरेची भरभरतना. आनी उत्सव 25 हाका आमच्या पाप साहेबान असो विशय दिला. बोरवाशाची यात्रेकार, पिलग्रिम्स ऑफ होप. आनी हे तिनूय समारोह, हे तिनूय विशय मनात धरून आज आमचे परबे आमी हो पवित्र पुस्तकांतल्यान ओडताबरी विशय दिसून काडला. सगल्या संवसाराक वचात आनी सगळे वचनी शिव वर्तमान हो बरी खबर परगटा. भाव भयणीनो, एका गांवांत खंय एक मनीस आसलो आनी ताका बरे आशीर्वादाची मागणी करतना आमच्या शेतां भाटांचेर आमच्या पोरसांचेर देवाचो उपोट आशीर्वाद मागणे. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सर्व वस्तूंच्या रचणारा, मळबांतलो पावस आनी दूद हाडून आनी सुफळ भुंयेचो आदार घेवन फळांचे सुबांकी तूं आमकां सदांच फाव करताय. ह्या वर्साचे पिकावळी खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या अवदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थांचे ओत्रेक तुवें सुफळ केलें. देखून तुजें बरेपण आनी ताकलूक आमी निरंतरी वाखाणू. आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी बरो उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक वाखाणुया, किर्तुया आनी वंदुया, आतां आनी सासणाच्या सासणांत. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या आमच्या शेता भाटांचेर आमच्या पोरसांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. एंजल्स मातशे मुखार आसा.
तांचे फाटल्यान वेदी सेलो railway technology side so railway station पत्ता दाखव पत्ता कर आम्ही वेळ वाचा करून एक पुस्तक आणि वाचता कोणी पुस्तकांतलो हो संदेश म्हाका मेळ्ळो या मध्ये या दिस स्पॉट हय मायणकार जेव मित्र मिसाक चोयता मिसाक आपणाक हे शापत कोताय तेंक सत ते सरकार पावल म्हण PR म्हळ्यार आवाज बरो जायंगी प्रकाशनेच्या पुस्तकावेली वाचो सोनकार देवाचे मंदी उक्तें जाले आणि तातून कॉलराची पेट दिश्टी पडली आणि उपरांत सोनकार एक मोठी कुणा दिश्टी पडली सुर्या न्हेसलेली एक बाय तिच्या पांयां तळा चोंदली आणि तिचे तकलेन 12 नखेत्रांचो ती पालोवन जावची आसली आणि तिच्या पोरसूत गिरेक लागून ती बोबो फेरी मारतात आणि ती पुणा सरकार दिश्टी पडली एक पोलीस तांबडो लाल 7 तकल्यांचो आणि 10 शिंगांचो हात ताचे दोर एके तकलेक एक मुकुट आसलो ताणें आपले शेपडेन मोडवा वेळा नखेत्रांचो एक तिसरो वांडो कोंसलावन संवसारांत उडयलो आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासून प्रसूत जावन आसली
ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचे बेटकांनी सगळ्या पोरसांची राज चलयतलो तो. तिच्या भुरग्यांक मीठ देवा सोशी आनी ताचे सोत्रे सोशी उबारून मेळ्ळें. आनी बायल अरण्यान पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना स्वर्गांत एक मोठो ताळो